Residents of Comber Ward in Margao are up in arms over persistent waste dumping that continues to plague their neighborhood. Residents and local ward councillor have raised urgent alarms about outsiders repeatedly disposing of garbage in their locality, despite previous attempts to address the growing nuisance. Local frustration has reached a boiling point as the community witnesses a continuous stream of waste being illegally dumped by non-residents. The ward councillor emphasized that multiple efforts to stem this tide of garbage have fallen flat, leaving the neighborhood increasingly concerned about the environmental and health implications of these unchecked dumping practices. Residents are now requesting the installation of CCTV cameras in key areas to identify the culprits. डे टू डे जे पळय सेग्रिगेट करून वेट वेस्ट आनी ड्राय वेस्ट दोन्ही पळय व्हरपा जाय. आमचो जो पळय बापू म्हणटा कॉन्ट्रॅक्टर आहा तागे मनीस सामके डेली आनी आमची म्युन्सिपालिटी कॉन्ट्रॅक्टर आहे ते येवन डेली डे टू डे गार्बेज कलेक्शन जाता, व्यवस्थित जाता आनी हांगा येवन सेग्रिगेट करून ते ड्राय वेस्ट आनी वेट वेस्ट दोन्ही व्हरता. हांगा प्रॉब्लेम म्हणटा तो तुका रास दिसता तो मुद्दम हांव रिक्वेस्ट करता तुका फाटल्यान दाखय. फक्त हाजी आडसराची पळय जी सोण्णां आसा आडसर हे सगळे भायले हाडटात आनी हांगा उडयता. तातूंत कितें जाता अशें वतना कोणी हांगा गाडी दीस इज कॉमन रोड्स, महिलांतल्यान स्कूल आसा हें आसा तें आसा. भायले लोक आमचे वाड्या वयलो कोणूच ना आनी वाड्या वयले तूं मुद्दम तुवें म्हाका दिसता तूं हांगा आयिल्लो तेन्ना तुका आमगे शेजारी प्रसाद गडो हे तेय मेळिल्ले तांणी तुका कितें सांगलें सगळें काम वेवस्थीत जाता पूण भायले हाडून उडयता. इवन हांव तुका आय एप्रिशिएट म्युन्सिपालिटी पसून कित्याक तांणी रातचे रावन हांगा इंजिनियरांनी आनी तांणी अंडर लिडरशीप बी ड्रायव्ह केल्या, लोकांक धरल्यात, हें केलां. पूण एवरी कशें शक्य आहे तुमी सांगात. लोकांक कशें सांपडपाक न्ही हाडून. आतां कितें जाता ही रास तशी पयली मागीर आनी कोण भायले वता ते हाडटात जावं तुका पोटली अशी शेवटिली केले. ती रास तशी जातलीच न्ही. तरी आसतना वी ट्राय अवर लेवल बेस्ट कशें तरी ते क्लियर करपाक आनी टायम टू टायम आमी केलां. आतां ही एक सोण्णाची रास दिसता पळय ती आतां पयर आमकां एनी इन्शुरन्स दिला की बाबा थोडी दिसा भितर तुका ट्रक अलर्ट करून करून दिता कित्याक आमी आतां ते हें करपाचें मशीन हाडलां भितर घालून पावडर करपाचें सोण्णां बिण्णां ती घालून ते हें सोण्णाचें पावडर बिवडर करतात त्या प्रमाणे. सो आतां थोडे दिसा भितर तेय क्लियर करता. पूण ते क्लियर म्हळ्यार कितें आज केलें 2 दिसां भितर परती जाता कित्याक हे रावनात आडसरकार बी हाडटात 3 वरां ती 4 वरां हांगा जर रेड मारपा रावले कितें म्युन्सिपालिटी ते एक 4 दीस बंद आसता. ते 4 दीस बंद जाले परत 4 दीस. लोकांनी समजुपा जाय की बाबा हांगा उडोवपा जायना. ताका सोल्युशन आनी आमी कितें म्हणटा बाबा सोल्युशन गार्बेज न्हीच हो येता तो भायल्या हांगच्या कॉन्स्टिट्युएन्सींतल्यान येवन उडयता हांगा. सोल्युशन म्हणटा तेंच न्ही बाबा. लोकांनी कशें सांपडटा लोकांनी समजुपा की बाबा हांगा हें उडोवप बरोबर न्ही. डोर टू डोर गार्बेज जी येता तांचे कडेन दिवपा जाय आनी हांगा उडोवपा जायना. दीस इज द सोल्युशन, सिंपल सोल्युशन. आतां पळयलें जाल्यार असं जाता की रातचे बी सादारण अशें 7-8 वरांचेर 9 वरांचेर गाडयेन नाजाल्यार मोटारसायकलीच्या फाटल्यान एक पोती घेवन येता मरे आनी अशी करून सुटून मारता हांगा भितर. हय कितल्याच ना मात पसून शिस्त ना ह्या आमगेल्या लोकांक. आनी आतां सद्या पळय अशें करून उडयलां की हो रोडूच ब्लॉक जाला. आतां आमकां अशें वचपाक जाल्यार पूण काटामान वचचें पडटा. आनी कावन्सिलर कितें काम करता तें तुमी लोकांक विचारलें आतां करता आमचे म्हणजे दादान खूब केलें बरें बट लोकूच जर का अंडरस्टँड जायना जाल्यार करतले आनी कशें. सगळे भायले लोक आमचे वाड्या वयले सगळे कॉपरेटीव लोक सगळ्यांनी बरे पैकी कॉपरेट रिक्वेस्ट केलो न्ही सगळे आयकता कित्याक फॅसिलिटी अवेलेबल आसा म्हणजे लोकांक त्रास जायना हांगा. सगळे फॅसिलिटी वेवस्थीत काम चालू आहा. ना जाल्यार म्हज्या हिसपान हें कितें गव्हर्मेंटान बी एक जर का एक कॅमेरा बी घालचो हांवें घाल्लो न्ही रे. आनी हांगा न्ही सामको स्टार्टींग एक ना जाल्यार एक अशें मदीं 2 घालचे आनी कोण बी पळय उडयता ताका हें टार्गेट करून ताजेर कितें केस करची ना जाल्यार हें अशें उरपाचें. दूसरे जगह से जहाँ जा रहा है ना रोड पर लेकर के रखता है, एक बार में यहाँ से ले जाता है, जेसीबी से उठाता है. कितना महीना हो गया इधर? एक 1.5 महीने के लगभग. 1.5 महीना हो गया इधर कचरा है. ले जाता है फिर. कितने साल में? साल में नहीं, 1 महीना 2 महीने जमा होता है, इस बार फिर लेकर के जाता है. 2 महीने से लेके जाता है कचरा इधर से. जगह गिराने का भी मिले ना, फेंकने का जगह भी मिलेगा तब तो. Ramesh Naik Raut, Manish Parab and Vaishnavi Salgaonkar for Goa 365.